नमस्कार येवकार। आयज आमी सकाळी एक बातमी ब्रेक केल्ली ती म्हटल्यारूच रॉय रवी नायक हो आपल्या पदाचो राजिनामो दितलो। ते पद म्हटल्यारूच कावन्सिलर म्हणून तो सध्या फोंड्या नगरपालिकेत आसा। आणि जेन्ना आमच्या सुत्रा कडल्यान आमकां गजाली कळटाल्यो त्यो म्हटल्यारूच की रॉय रिजायन जावन पुराय जे तेजें लक्ष जे आसा हे मडकय मतदारसंघाकडे तो केंद्रीत करतलो अशें आमकां आयकूंक मेळटालें। सध्या जर पळयलें आसत जाल्यार आमकां अशा पद्दतीन जायत्यो घडणुको आमच्या कानार पडटा त्यो म्हटल्यारूच जायते पंच मेंबर मागीर कावन्सिलर आसूं हे जायते फोंडेचे नाराज जाल्ले आसा। आता हे नाराज जावपाचें कारण कितें तें म्हटल्यारूच फोंड्यान जेन्ना MGPचे लिडर जे आसा सुदीनबाब ढवळीकर हाणें जेन्ना फोंड्यान ऑफिस घालपाचें ठरयलें तेन्नाच्यान BJPचे जे कार्यकर्ते जे आसा हांच्या भितर नाराजी व्यक्त जाली। ही नाराजी व्यक्त कशा पद्दतीन जाल्ली आनी कित्या खातीर जाल्ली हें सविस्तररित्या आमी तुमच्या मुखार दवरतले। जेन्ना ZP इलेक्शन जालें तेन्ना खंय तरी जे MGPचे कार्यकर्ते जे आसा हे भाजपा बरोबर रावले ना आणि तेच कार्यकर्ते जे आसा हे आयज MGPचे लिडर सुदीनबाब ढवळीकर हांच्या वांगडा भोंवता आसतना दिश्टी पडटा। म्हणजे खंय तरी भाजपाचो जो कॅन्डिडेट आसा जो ZPचो जो निवडून आयिल्लो आसा प्रितेश गांवकर हाका खंय तरी वडोवपाचें षडयंत्र आशिल्लें। ते खंय तरी भाजपाचे कार्यकर्ते जे आसा ते मागीर अपूर्व दळवी आसूं जावं बाकीचे तेंचे जे कार्यकर्ते आसात रितेश आसूं सो हेंच्यांनी सगळ्यांनी मेळोन तांकां मोठ्या प्रमाणात जैत मेळोवन दिलें। त्याच पद्दतीन जेन्ना फाटलें बाय इलेक्शन जालें बाय इलेक्शनाक जेन्ना रितेशाक उबो केलो BJPन जेन्ना टिकेट दिली तेन्ना खंय तरी जे MGPचे जे कार्यकर्ते फोंडेचे आसा हे कार्यकर्ते जे आसा हे रितेशाच्या अगेन्स्ट वावुरले अशें म्हणून तेंचे कडल्यान आयकपाक मेळटा। अशा पद्दतीन तेंचे कडेन फोटोग्राफ्सूय आसात, अशा पद्दतीचे तेंचे कडेन जे प्रचार करता आसतना व्हिडिओज बी आसा अशें म्हणून आमच्या कानार पडटा। आता प्रश्न उरता तो म्हटल्यारूच जेन्ना युतीन जेन्ना हे संबंध जेन्ना चालू आसा MGPची युती आसा BJP वांगडा तेन्ना खंय तरी फोंडेचेय बी लिडर आसात जे BJPचे लिडर आसात त्यांच्या मनान नाराजी इतल्याच खातीर जाली की युती आसून सुद्धा सुदीनबाब ढवळीकर जे आसा हे फोंड्या मतदारसंघात येवन ऑफिस घालपाची भाशा करतात, फोंड्या मतदारसंघात इलेक्शन लडपाची भाशा करतात अशें म्हणून तांच्या कानार पडल्या उपरांत ही नाराजी आसा ही तांच्यांनी दाखयल्ली आसात। आता हेच्या मुखार जर तर म्हाका दिसता आयज BJPन जर योग्य ते पावल घेतले ना आसत जाल्यार खंय तरी पंच मेंबर जे आसा मागीर कावन्सिलर आसूं जायते जे आमी नांवां घेवपाक सोदिना आमच्या माध्यमांतल्यान ते खंय तरी रिजायन जावपाचे खंय तरी वाटेर आसा। त्या खातीर खंय तरी CMान हेजेर लक्ष घालचें अशें म्हणून जायत्या जाणांनी CMा कडेन बीन अपील केल्ली आसात की हांगासर अशा पद्दतीचे राजकारण चालू आसात जे बाय इलेक्शनाक ज्या पद्दतीन सुदीनबाबा वांगडा जे तांचे जे कार्यकर्ते जे आसा हे बाय इलेक्शनाक आमच्या वांगडा वावुरले ना आणि ते ऑपोजीट जे पार्टी आसा ते ऑपोजीट पार्टीक वावुरले अशें म्हणून तांचो आरोप आसा। आता पळोवपाक जाता की फुड्या कशा पद्दतीन आणि कशा पद्दतीचे फोंडेचे राजकारण जे आसा हे मुखार वयता आसतना आमकां दिश्टी पडटलेंच। पूण सध्या तरी जे कावन्सिलर आणि पंच जे आसा हे म्हाका दिसता रिजायन करपाच्या वाटेर आसा। कारण आमच्या आता सांजमेरेन आता जी गजाल आमच्या कानार पडटा ती म्हटल्यारूच रॉय जो आसा हो खंय तरी 20 तारखेक रिजायन जाता। आयज आमी ज्या पद्दतीन आमकां डेट कळटा त्या पद्दतीन आमी तुमच्या मुखार हाडटात की 20 तारखेक खंय तरी म्हाका दिसता तेजो राजिनामो जो आसा हो कावन्सिलर पदाचो ते दितले। पळयत रावात, हांव दिनेश नायक अशात अपडेटी खातीर।